कीर्तन 37 बोरे आणि खोट्या मनशांची गत. खोट्या मनशाविषयी सांभाळ जायनाका, वाईट करतेल्यांचो मोसर करनाका. कित्याक करडा बरे ते सुकतले, पाचव्या थना बरे बावतले. सर्वेस्पराचेर तुझो विश्वास दवर आणि बरें तें कर. देशांत वस्ती कर आणि सुखान जिये. सर्वेस्परा थंय तुझो संतोष सोद. तुझे काळीज अत्रेकता तें तो तुका दितलो. तुझी वाट सर्वेस्पराशी परथी, ताचेर विश्वास दवर आणि तो सगळे करतलो. तुझे नितीवंतपण उजवाडा बरे परजळाशे करतलो आणि तुझो न्याय दोनपराच्या प्रकाशा बरे. सर्वेस्परा मुखार शांत राव आणि ताचेर भरवसो दवर. कोण एकलो आपले वाटेन सुख संपत्ती जोडता म्हण आपल्या वाईट येवचेन्याने तो मनीस सफल जाता म्हण तू सांभाळ जायनाका. तुझो राग सांड, क्रोध पयस कर. सांभाळ जायनाका, जाशी तर फकत वाईट करूंक पावतलोय. कित्याक खोट्या मनशाचो नाश जातलो, पूण सर्वेस्पराचेर भरवसो दवरतात ते देशाचे वारीसदार जातले. थोडोस वेळ आणि नश्टे मनीस नास जातले. ते असले त्या जाग्यार तू तांकां सोदशी जाल्यार ते तुका थंय मेळचे नात. पूण खालते मनीस देशाचे वारीसदार जातले आणि पुरते शांतीन सुख संतोष भोगतले. खोटो मनीस नितीवंत मनशा विरोध मान्य करता आणि ताचे विरोध आपले दांत किरलिता. पूण सर्वेस्पर ताका पळोवन हासता, कित्याक ताचे दीस पावले म्हूण सर्वेस्पर जाणा. खोटे मनीस आपली तालवार भायर काडतात, आपली दोनवा ते बागयतात, दुबळ्यांक आणि गरजेवंतांक शेवटूंक आणि प्रामाणीक मनशाचो जीव काडूंक ते सोदतात. पूण तांची तालवार तांच्याच काळजांत रोमतली, तांची दोनवा मोडून कुडके जातली. नितीवंत मनशा कडेन आसा ते थोडें, खोट्या मनशाचे सगळे ग्रेस्त कांये प्रास बरें. कित्याक खोट्या मनशाचे भावळे मोडून वेतले आणि नितीवंत मनशाक सर्वेस्पर सांबाळतलो. नितीवंत मनशांचो जीव सर्वेस्पर राखता, तांचे दायज ससनाक तकता. संकश्टाच्या वेळार ते निराशे जावचे नात, दुकाळाच्या काळार ते जेवण खावन दादोशे जातले. पूण खोट्या मनशांचो सर्वेस्पराच्या दुस्मानाचो नाश जातलो. शेतांतले सोबाये बरी ते नपैंत जातले, दुरा परी ते नपैंत जातले. खोटो मनीस रीण घेता आणि ते फाटी दिना, पूण नितीवंत मनीस उदार काळजान दिता. जाका देव आशीर्वाद दिता तो देशाचो वारीसदार जाता, पूण जाचेर तो शिराप घालता तो नास जाता. मनशांची पावलां सर्वेस्पर थीर करता, ताची वाट सर्वेस्पराक मानवता. आदलात जाल्यारी तो शेवटाना, कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट्ट धरता. हांव तरणाटो आसलो, आतां म्हातारो जाला, पूण नितीवंत मनशाक देवान सांडलेलो वा ताच्या भुरग्यांक भीक मागोंक पडलेलें हांवें केदींच पळोवंक ना. नितीवंत मनीस सदांच दयाळ आनी उसणें दिता, ताची संतत आशिर्वादीत जातली. वायटाक फाट कर, बरें तें कर आनी सदांकाल तुका एक निवास आसतलो. कित्याक नितीवंतपण सर्वेस्पर मानता आनी आपल्या भक्तांक तो केदींच सांडिना. खोट्या मनशाचो ससनाक सत्यानाश जातलो, तांची संतत नपैंत जातली. नितीवंत मनीस देशाचे वारीसदार जातले, थंय ते सदांकाल जियेतले. नितीवंत मनशाचे तोंड जानवाय उसारता, ताची जीब सारके आसा ते उलयता. देवाचे धर्मशास्त्र आसा ताच्या काळजांत, ताचे पांय केदींच निसरनात. खोटो मनीस नितीवंत मनशाचेर दोळो दवरता, ताचो जीव काडूंक तो सोदता. पूण सर्वेस्पर ताका ताच्या हातांत पडोवंक दिवचो ना, ताची झडती जातना केस्तीचे फर्मान ताचेर उसारूंक दिवचो ना. सर्वेस्पराचेर भरवसो दवर, ताचे वाटेन चल. देशाचो वारीसदार करून तो तुका उबारतलो. खोट्या मनशाचो कसो नाश जाता म्हूण तूं देखतलोय. जुलूम करूंक आयतो जाल्ल्या खोट्या मनशाक हांवें देखलो. लेबानोनाच्या उंच देवदारा भाशेन तो दिसतलो. तेच वाटेन हांव परतून गेलो तेन्ना तो थंय नातलो. हांवें ताका सोदलो, पूण म्हाका तो मेळ्ळो ना.
निष्कळंक मनशाचेर दिश्ट घाल, प्रामाणीक मनशाचेर नदर घाल, कित्याक शांतीचो मोग करतल्या मनशाक संतत आसतली. पूण पातक्यांचो पुरतो नाश जातलो, खोट्या मनशाची संतत नाश जातली. नितीवंत मनशांची सडवण सर्वेस्परा थावन येता, आकांताच्या वेळार तो तांचो आसरो. सर्वेस्पर कुमक करता आनी निवारता, तो तांकां थारान दिता, कित्याक ते ताका शरणा येतात. आमेन.